बायलां खातीर उदक आनी उदका खातीर बायलां ह्या संकल्पने प्रमाण आज जल जीवन मिशन मोहिमे खाला साळावली उदका शुद्धीकरण प्रकल्पाक खासा कार्यावळीचे आयोजन केल्ले. भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल, शुद्धीकरण प्रकल्पाचे कार्यकारी अभियंते श्रीकांत गांवकार, उपअभियंते नरेश हेदे, केपे नगराध्यक्षा सुचिता शिरवयकार, सांगे नगराध्यक्ष प्रिती नायक हांचे सयत हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ही कार्यावळ घर आनी नगर विकास मंत्रालय, भारत सरकार दीनदयाळ अंत्योदय योजना, नॅशनल अर्बन लायव्हलीहूड मिशन, अटल मिशन रिज्युविनेशन हांच्या जोड पालवान आयोजित केल्ली. मंत्री निलेश काब्राल हांणी ह्या वेळार कार्यावळीचो हेतू स्पष्ट केलो. हे उदक कशें तयार जाता आनी न्हंयचें उदक आनी हे उदकाचो फरक कितें, न्हंयचें उदक आमी पिवूंक शकता डायरेक्ट हो आमी जे करता हांगा आमचो एग्जिक्यूटीव इंजिनियर गांवकर बाबा तेजी आख्खी टीम आसा ते ट्रीट करून तुमकां कितें उदक दिता, हे कसलें उदक आनी कशें आमी करता हे सगळें म्हाका दिसता आज मिनिस्ट्री फॉर हावजींग एंड अर्बन अफेर्स सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे वांगडी आसा आमच्या वांगडा तेणी हो हावेस घेतलेलो आसा. एक्चुली हांगा विश्वजीत बाब येवपाचो आशिल्लो पूण तो मध्य प्रदेशाक आसा इलेक्शनाक लागून, पूण म्हाका तुमचे मदें येवपाचो म्हणजे तुमकां मेळोन तुमकां सांगपाचें एक म्हाका एज मिनिस्टर फॉर पीडब्ल्यूडी आज सुवाळो पावत जालो. आज आमी पळयता की गोंयान आनी तशेंच देशान दोन भशेचे उदकाचे प्रॉब्लम जाता. एक ट्रिटीड वॉटर तुमकां पावपाक जाय, म्हाका दिसता सांगेच्या भागान थोडी आमची सांगेची भयण्यो आसा थोड्या वाठारान उदक मेळता थोड्या वाठारांक उदक मेळना. म्हजो आनी सुभाष बाबाचो प्रयत्न आसा की फुडले वर्साक काबार जावचें पयली 2024 सगळ्या घरांनी जी कमर्तता आसा म्हणजे कितें जालां एक प्लांटा वयलें उदक येना जाल्यार ते रुरल वॉटर सप्लाय स्कीम केल्ली आसा